सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमा भयस्ते. सगळे जाण जर आमी सुखी असले, सगळे जाण जर आमी निरोगी असले जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी सगळे जाण जे काम करपाक सोदता ते खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकतले. हांव मुख्यमंत्री आसा आनी तुमी मुख्याध्यापक आसा. हांव मुद्दाम म्हणून तुला डिफरंट सांगता. हांव मुख्य सेवक आसा. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी जर मुख्याध्यापकच्या ऐवजी मुख्य सेवक जर त्या हायस्कुलाचे समजले जाल्यार तें काम खूब बऱ्या पद्दतीन आनी आनिकूय बी स्पिडीक फास्ट वचपाक शकतलें. म्हाजी तीच सगळ्या जाणां कडेन अपेक्षा आसा. हांव गेली 3 वर्सां सोंपली आनी 4थें वर्स राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून न्ही तर राज्याचो मुख्य सेवक म्हणून काम करता. आनी ताकाच लागून हांव म्हजें लक्ष हे अंत्योदय तत्वाचेर सगळ्यात शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाचो सातत्यान प्रयत्न करता आनी हांव तें अचीव करीत आसा. म्हाजी सगळ्या हेडमास्टरांक म्हणजेच मुख्याध्यापकांक, ताका आमी मराठींत स्पेशली मुख्याध्यापक म्हणटा, त्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा यू ऑल शूड डू द सेम थिंग. आयच्या गोवा हेडमास्टर एसोसिएशन along with the SCRB आणि NIPA means it is the National Institute of Education Policy and Administration, न्यू दिल्ली. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं हजर आशिल्ले सगळे तुमचो प्रेसिडेंट मिस्टर बाप्पा माधव, त्याच बरोबर इमिडिएट पास्ट प्रेसिडेंट बालादारीस, स्पेशली द फादर हेनरिक, ताच्या उपरांत रिसोर्स पर्सन डॉक्टर कश्यपी, डॉक्टर प्रीती, वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर देशपांडे, त्याचबरोबर कोऑर्डिनेटर ऑफ दिस प्रोग्राम विलास सतरकर, असिस्टंट डायरेक्टर बाब मनोज आणि जॉईंट सेक्रेटरी मागल कोस्ता आणि गोंयभरांतल्यान हांव आतां आमच्या मनोजा कडेन उलयतालो की आज इट इज अ गुड थिंग की 2 दिसाच्या रेजिडेन्शियल ट्रेनिंगाक गोंयांतले सगळे हेडमास्टर्स म्हणजे द गव्हर्मेंट अँड एडेड स्कुलांच्या हांगासर हजर आसा. This is actually the cream of the education system who will decide the future of education in the state of Goa. हांवें कित्याक सांगता, आमच्या मदले आमी हांगा बसले तितूंतले 50% सुद्दां आसचे ना की ज्यांच्यांनी 1986 द एड्युकेशन पॉलिसी आयिल्ली एंड नाव आफ्टर द 35 years वी आर इमर्जिंग टुवर्ड्स द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी. आमी सगळे जाण हे 1986 पयलीं कोणूच ग्रॅज्युएट जावंक नाशिल्ले. बरेच जाण, थोडे जाण जाले आसतले. म्हणजे ती एड्युकेशन पॉलिसी जेन्ना आयिल्ली तेन्ना उद्देश एकूच आशिल्लो की जे नो स्टुडंट शूड लेफ्ट आउट ऑफ स्कूल. सिंगल स्टुडंट्स वो ड्रॉप आउट किंवा स्कुला भायर वचचो न्ही. ह्या एड्युकेशन पॉलिसीचो उद्देश कितें आसा, विच इज एन क्वॉलिटी एड्युकेशन फॉर द स्टुडंट. मुद्दामून काडून पळयात. आमी जेन्ना एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी हाच्या डिस्कशना खातीर आमी सगळे जाण जेन्ना हांगा आसा, जो पर्यंत कन्सेप्ट क्लियर जावचो ना, हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां. हांव म्हाज्या डिपार्टमेंटा कडेन सिन्स फ्रॉम द एड्युकेशन पॉलिसी हॅड स्टार्टेड फ्रॉम द डे वन आय एम कंटिन्युअसली मॉनिटरिंग. I am only the Chief Minister and Education Minister who attended the workshop in the Gujarat taken by our Honorable Minister Dharmendra Pradhan ji. We are very much serious about the education policy. फक्त सरकारान सिरियस घेतली म्हणून जावचें ना. एड्युकेशन पॉलिसी सिरियस घेवपा खातीर हेडमास्टर्स, द टिचर्स, स्टुडंट्स, स्पेशली द पेरेंट्स, देन स्टुडंट्स आणि देन गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट वील फॅसिलिटेट whatever the required. जो कितें गजाली जाय आनी इट इज नॉट दॅट आमी म्हणटा की वांगडाच इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें रेडी केलें, वांगडाच हें जाय, इट इज नॉट पॉसिबल. बट न्यू जेन्ना एड्युकेशन पॉलिसी 1986 जाली ती इम्प्लिमेंट करतना जर तुमी काडून पळयलें आसत, इट टेक्स द मोर दॅन 10 years टू इम्प्लिमेंट दॅट पॉलिसी एट दॅट टायम. फॉर दीस पॉलिसी एटलिस्ट आमकां अंडरस्टँड जावपा खातीर many of the people have understand that policy, actual what the policy is. ती policy understand after within short span of time आमी ती करपाक शकले. Thanks for the Honorable Narendra Modi ji, one who had given the policy and also started the workshop all over the India. सगळीकडे सगळ्या राज्यांनी पयलो कन्सेप्ट दवरला, फर्स्ट टायम पळयता
की एड्युकेशन पॉलिसीचेर स्ट्रेस दिला मातृभाषेंतल्यान शिक्षण करपा खातीर. नॉट ओन्ली द प्रायमरी बट दे हॅव सेड इवन द प्रोफेशनल कॉलेजीस जे एड्युकेशन जे आसा हें मातृभाषेंतल्यान जावचें हाज्या खातीर ताजेर फोकस दिल्लो आसा. आनी म्हणून म्हणजे every state now starting to converting their syllabus, changing their into their mother tongue. मुद्दामून वेगवेगळ्या स्टेटी कडेन तुम्ही मुद्दामून कंपॅरिजन करात, उलयात. आय अटेंडेड द चीफ मिनिस्टर कॉन्फरन्स दर 15 दिसां पयलीं. जाल्यार मॅक्सिमम इवन दो द प्रोफेशनल इंजिनियरिंग कॉलेजीस सुद्दां दे हॅव स्टार्टेड टू कन्वर्टींग देर सिलेबस इनटू देर मदर टंग. माय फोकस आत्ताच्या घडीक तरी आमचो फोकस जो आसा टू स्टार्ट विथ द न्यू एड्युकेशन पॉलिसी विथ द फावंडेशन 1, फावंडेशन 2 आनी स्टेप बाय स्टेप वी कॅन गो अहेड. आतां हें जर सगळें जातलें आसत जाल्यार ताका सपोर्ट सहकार्य हो सगळो तुमच्या लोकांचो जाय. हांवें कित्याक सांगता, ज्या दिसा निपाचो रिजल्ट निपाचो जेन्ना इवॅल्युएशन जालें आनी फर्स्ट टायम वेन इट इज हायलायटेड ऑन द पेपर, we are less than average, national average in maths and science. We are much better in English, in language, but we are less in maths, science. टीका कोणाचेर जाली? टीका कोणाचेर जाली? कोणाचेर जाली? सांगात. टीका कोणाचेर जाली? सरकाराचेर जाली, म्हजेर जाली. एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हजेर जाली. हांव शिकोवंक वयता भुरग्यांक, हांव स्कुलांनी वयता भुरग्यांच्या, हांव भुरग्यांचो स्टडी घेता. कोण शिकयता? यू कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट एंड आवर स्टेट्स. कितें कमी आसा? वॉट इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा, सॅलरी कमी आसा, आमी कितें दिवपाक कमी केला? एवरीथींग वी हॅड गिवन. मागीर कित्याक लेस दॅन एवरेज? म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा, म्हाका केन्ना केन्ना चिंता आसता आमच्या भुरग्यांची. आमी ग्रॅज्युएट्स तयार करता फक्त, आमी फक्त कंटिन्युअसली म्हणजे आमी पळयता की जस्ट पास आवट जाल्लो सांगता हांव BA जाला, BCom जाला, हांव सिव्हिल इंजिनियर जाला, म्हाका नोकरी पळय. प्रत्येक जण सांगता. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी तें सांगना. म्हणून तर म्हाका दिसता न्यू एड्युकेशन पॉलिसी स्टार्ट करच्या पयलीं मुद्दामून Honorable Prime Minister have started the Skill India mission, which is the first time in our country. It is a skill ministry start केली. मुद्दामून काढून पळयात. देशात 2014च्या पयलीं स्किल मिनिस्ट्री नाशिल्ली. अंडर द स्किल मिनिस्ट्री सुरवात करता आसतना तांचो उद्देश आनी ध्येय एकच आशिल्लो की प्रत्येकाक स्किल्ड करचें, स्किल्ड मॅनपावर जनरेट जावचें. आमी कितलेशेच जाण, आमी खूब जाण हेडमास्टर्स आसतले, पूण ड्रॉप आवट जावंक गेला ताची आमी चिंता केल्या काय कितें? ताका आमी केन्ना विचारल्या काय कितें? वी आर व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट युअर 10th स्टँडर्ड रिजल्ट. आय एम 100% म्हणटा तो. पण णवेक फेल जावन ते घरा गेले मरे, तांचे कोण विचारतलो? तांच्या पेरंट्सांचे तेंचे कितें? णवेक बरेच जाणांक आमी ड्रॉप आवट करून दवरलेले, कारण 10वेचो रिजल्ट म्हाजो 100% लागपाक जाय म्हणून. मागीर ते ड्रॉप आवट करून दिले, ते घरा गेले, तेंचे कितें? तांकां स्किल्ड कोण करतलो? तो ह्युमन रिसोर्स कसो तयार जातलो? आमकां फक्त चिंता आशिल्ली म्हाजो रिजल्ट 100% येतलो काय ना ह्या गोश्टीची. आमी फक्त 100% रिजल्टा खातीर काम करता काय कितें? म्हाजें तर म्हणणें आसा ह्या खातीर द क्वॉलिटी एड्युकेशन इज द सब्जेक्ट ऑफ दीस न्यू एड्युकेशन पॉलिसी. एंड फॉर दॅट क्वॉलिटी एड्युकेशन वी वॉन्ट टू वर्क. म्हाका दिसता आय एम गोईंग थ्रू द हांव पळयतालो की हांवें येता आसतना तुका विलासाक विचारलें वॉट द टॉपीक ऑफ डिस्कशन इन फॉर दीस 2 days सेशन. देर आर द वेरियस टॉपीक ऑफ द डिस्कशन्स. इट इज कोण योगा, बाकीचे इन्क्लुजन ऑफ द एड्युकेशन, लिडरशिप्स, हाजेरूय हांव डिस्कशन्स करतालो. बट फॉर द ह्युमन रिसोर्स तयार करपा खातीर, स्किल्ड एड्युकेशन दिवपा खातीर, वॉट आर द अदर पॉसिबिलिटीज द स्टेट कॅन गीव? ऑलरेडी हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन जालें हांच्या कडेन की तांच्या कडेन फाटलेच फावटी डिस्कशन्स करतालो. आमी जो कोर्स स्टार्ट करता देर शूड बी द वर्टिकल मोबिलिटी फॉर दॅट कोर्स. देर आर सम कोर्सीस देर इज नो वर्टिकल मोबिलिटी फॉर दॅट कोर्स. The students are doing the 11th, 12th and they are sitting idle at home. What is the use of that course if they are not getting the vertical mobility?
आमकां वर्टिकल मोबिलिटी ताका मेळपाक जाय, तितून ताका एक तर ग्रॅज्युएशन करपाक मेळपाक जाय, अदरवायज वी वॉन्ट टू चेंज द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स ऑफ द गव्हर्मेंट पोस्ट, वी वॉन्ट टू चेंज द रुल्स एंड रेग्युलेशन्स इन द प्रायवेट सेक्टर्स, then only they'll get a job. Otherwise we are just starting the course and we are also asking for the student to join this course. Why? माझो जॉब सेव करपा खातीर म्हाका ताका 10 भुरग्यांक आसना, कित्याक म्हाज्या म्हणून जर 10 भुरगे आयले ना म्हाका परमनंट पोस्टूच मेळचो ना. दिस शूड नॉट बी देयर. आमकां जाय कित्याक आमी जो ह्युमन रिसोर्स मॅन पॉवर तयार करता आसत जाल्यार ताजो फ्युचर घडपा खातीर जाय. आनी म्हणून तर जेन्ना आमी गोंयांतले सगळे हेडमास्टर असोसिएशन हांगासर एकत्र आयले आसात जाल्यार फ्युचर एड्युकेशनाचें कितें आसचें हाजेर डिस्कशन्स करचो. हें म्हाजें म्हणणें आसा की आमी हांव प्राउडली सांगता की स्किल्ड एड्युकेशन हायस्कूल लेवलाचेर इंट्रोड्यूस करपी गोंय हें पयलें राज्य आसा. हें कंपेरिजन विथ अदर स्टेट आनी खंयसरूच अशा पद्दतीन आमी आमचे कोर्सीस जे इंट्रोड्यूस केले इंटर 9th स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड डिफरंट कोर्सीस इन द गव्हर्मेंट एंड एडेड कोर्सीस ऑल्सो वी हॅव इंट्रोड्यूस द सब्जेक्ट गोवा इन द फर्स्ट स्टेज. बट ते कन्वर्ट करपा खातीर अजुनूय फुडें व्हरपा खातीर ताका फ्युचर जर दिवपाक जाय आसत जाल्यार आमकां समथींग अजुनूय पॉलिसीज चेंज करचे पडटले. नो डावट यू ऑल आर टॅलंट, तुमच्या कडेन सगळ्या कडेन, बट तोच टॅलंट म्हाका दिसता तुमी सरकाराक दिवपाची गरज आसा. आमकां फ्युचर कितें हें जर थरयतलें आसत जाल्यार तुमच्या कडल्यानूय रायटां घेवपाची गरज आसा. आमी म्हणटा की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे तुमी फॉर द 3 years 5 years 4 years आनी ताच्या फुडें वचपाचें थरयलें आमी. But what is the future? What the industry is required? First time our ITI have signed the 35 agreement with the industries. What type of manpower they require? Now we are giving that manpower from the ITI. In future, that type of courses we are designing in ITI. Even though I have told my director of higher education and education to sit together and decide and design such type of courses. That should be the every student should do the different courses. May B.Voc सुरू केले, but ताज्या पेक्षा वेगवेगळे कोर्सेस आमी खंयचे सुरू करपाक शकता हाजेर आमी विचार करपाक जाय. आनी बीइंग द इन एड्युकेशन फील्ड म्हाका दिसता तुमी रायटली तुमची सजेशन्स सरकाराक दिवपाक शकता आनी ती सजेशन्स दिवपाची गरज आसा. आमी सगळ्यांनी म्हणजे थोडो जरी रिसर्च केलो जाल्यार पुराय देशांत कितें चालू आसा, आमकां न्यू एड्युकेशन पॉलिसी प्रमाणे फुडें कितें वचपाक जाय. कारण हे सगळे परत हांवें कित्याक म्हटलें तर बरेचशे फावटी म्हणजे जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स इन द स्टेटीक वाडलो काय येता कोणाचेर परत सरकाराचेर. ते अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडला म्हणून अगेन रिस्पॉन्सिबल विथ द गव्हर्मेंट. म्हणून आमी जर त्याच खातीर जे नाव वॉट आर द न्यू सेक्टर्स आर कमिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. इट इज एन हॉस्पिटॅलिटी सेक्टर, लॉजिस्टिक्स सेक्टर विच इज अ न्यू सेक्टर. No one is thinking about the logistics sector. Till now, there is hardly any courses in the logistics. The trades, there is no sector. There are new sectors which is in Naveen drone school. Now the drone is an innovation. No one is thinking about the drone. We have to start with something in the drone school. This is the new thing. हाजेर आमकां विचार करपाक जाय. आमचें जाला कितें, हांव 11वी आर्ट्साक आमकां आनी एक क्लास दी आनी आमकां 11वी सायन्साक आनी एक नवीन सुरू करपाक दी. आमकां फक्त सॉरी टू से दीस व्हेरी कित्याक सांगता एक कितें तरी बाकीच्या स्टेटींत नवीन कोर्स कितें सुरू आसा आमी तो कित्याक सुरू करूंक शकना हाजो विचार करपाची गरज आसा. इट इज नॉट जस्ट दॅट टू स्टार्ट वीथ अगेन 12 आर्ट्स सायन्स कॉमर्स आमकां वोकेशनल दी कोण तरी एक टिचर घेवपाक जाय तिका रावंक जाय म्हणून आमच्या हायर सेकंडरीन वोकेशनल सुरू करता. This should not be there. To start in new things, start innovations. म्हाका वायट दिसलें आजुनूय ड्रोन स्कुलाच्या बाबतींत no one has come with a single proposal. In education sector only you want to think over this. Being the education minister, when I am attending the various conferences all over the India, that the different education system, innovation is coming in education system. I am expecting the same thing from my headmasters and from the teaching faculties. म्हाका दिसता आयच्या हेजेर इनोव्हेशन आनी रिसर्च हाजेरूय खंय तरी डिस्कशन्स आनी डिबेट जावपाची गरज आसा. इट इज नॉट दॅट कोण तरी हांगा येतो तुका सांगतलो आनी वयतलो. यू शूड एवरीवन. म्हाजें तर म्हणणें आशिल्लें की प्रत्येक टिचरान जे आसा पळय एक इनोवेटीव पेपर्स एवरी इयर इनोवेशन पेपर आपलो सबमीट. इट इज लायक अ रिसर्च पेपर. द टिचर्स वन शूड बी द कंटिन्युअसली लर्निंग प्रोसेसान आसपाक जाय. इट शूड बी कंटिन्युअसली, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल.
भुरग्याक जर नवीन कितें शिकयतलो आसत जाल्यार हांव पयलीं शिकपाक जाय. हांव शिकना जाल्यार कशें जातलो. हांव शिकलेलो कितल्या पयलीं म्हणजे 30 वर्सां पयलीं. हांव तोच लेसन डेली म्हाका तो पाडूच जाल्लो. म्हाका नवीन शिकपाची गरजूच ना. हांव येता आनी क्लासान वाचता. दॅट शूड नॉट बी देर. हांवें कित्याक सांगलें, आमी सगळे हेडमास्टर्स आसा. आमी जेन्ना मोटिवेशन दितले, हांवें सरळ म्हटलें की यू आर द चीफ ऑफ युअर स्कूल. When I am the chief minister of my state, you are the chief of your school. The motivation should come from you people. तुम्ही मोटिवेट केले जाल्यार ते मोटिवेट जातले. तुम्ही जर नवीन थिंग इनोव्हेशन्स कितें केलें जाल्यार टीचर्स इनोव्हेशन्स करतले. भुरग्यां मदीं स्पिरीट येतली. बट इट्स अ न्यू थिंग शुड स्टार्ट फ्रॉम यू पीपल. द रिसर्च एवरीथिंग शुड स्टार्ट फ्रॉम यू पीपल. You want to motivate each and every teacher. Then only it is possible. Otherwise not. माझी सिन्सियरली रिक्वेस्ट आसा, आमी 100% डेडिकेशन फॉर दॅट पोस्ट दिवचे ही गरज आसा. हांव पळयता म्हणजे परत सांगता, सॉरी टू से दीस, आमकां टीचर म्हणटा आपलो 100% डेडिकेटेड टू दॅट पोस्ट. 100% जेन्ना घालतले आमी तेन्नाच आमी स्टुडंट्सां पर्यंत 100% आमी दिवपाक शकतले. आनी वेन यू पीपल वील गिव देन ओनली युअर सबऑर्डिनेट स्टाफ वील गिव. अदरवायज नॉट. हांवें खुबशीं स्कुलां पळयल्या जी बंद जाली. एडेड स्कुलां खुबशीं बंद जाली. गव्हर्मेंटाची थोडीशी बंद जाली. कारणां वेगवेगळी आसतली. म्हाका आत्तां जे म्हणटात म्हाका गव्हर्मेंट स्कुलां म्हाका बंद करपाची इच्छा ना. बरेच जाण सांगतात मराठी प्रायमरी शाळा 240 बंद करपाक लागल्या. म्हाका चिंता त्या भुरग्यांची आसा. म्हाका त्या चिंता त्या शाळेच्या बिल्डिंगाची ना. अजुनूय आमी ती शाळा सक्सेसफुली चलोवपा खातीर तयार आसा. बट जेन्ना एका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ 4 स्टँडर्डाचे भुरगे एकाच क्लासान बसता आनी एकूच टीचर आसा, ती कितली जस्टीस दिवपाक शकतली, म्हाका ताजी चिंता आसा. म्हणून आमी मर्जर म्हटला. वी आर नॉट क्लोजिंग दॅट, बट वील टेक दॅम इन टू द कॉन्फिडन्स. आमी त्या टिचरांक आनी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घेतले. ताज्या उपरांतूच ताजो मर्ज करपाचो काय कितें ताजो विचार करतले. कारण बऱ्याच जाणांनी म्हाजेर टिका केली की आमी प्रायमरी शाळा बंद करपाक म्हटल्यार आमकां बंद करपाच्यो ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा आमी की त्यो बंद करपा खातीर बऱ्याच जाणांनी सायडीकूच आमच्या नवीन स्कुलां सुरू केल्या म्हणून आमच्यो स्कुलां बंद जाली. सरकारी शाळेंत म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. म्हाज्यो शाळा त्यो सगळ्यो दवरपाची म्हजी तयारी आसा. बट तितून जर 8 आनी 10 भुरगे असले आनी 8 आनी 10 भुरगे एकाच क्लासान बसून एक टीचर शिकयतली आसत जाल्यार ती कितें शिकयतली विचार करात. ऑल सब्जेक्ट एंड फॉर ऑल स्टुडंट फर्स्ट टू फोर्थ इन वन क्लासरूम इन अ होल डे कितें शिकयतली, कितें आउटपुट्स दितली. म्हाका चिंता त्यांच्या भविष्याची आसा. म्हाका जे भाशा आनी बाकीचे जे सगळ्या गजाली सांगता म्हाका चिंता तेंची ना. म्हणून मर्जरा खातीर घेतलेले. आनी आमी चुकून जर खंयची शाळा मर्ज करता आसत जाल्यार ताची सगळी चिंता आमी करपाची आसा, सरकार करपाचें आसा. म्हणून बऱ्याच जाणांक जे 2 दीस जाले हांव सगळ्या जाणां वेगवेगळ्या पेपरार वाचीत आसा. पण आमकां मुद्दामून शाळा खंयचीच बंद करपाची ना. आज विशय आयलो म्हणून सांगलें हांवें. आमी त्या खातीर म्हटलां की अंगणवाडी दत्तक घेवपाची. अंगणवाडी दत्तक घेवपाची म्हणजे कितें, तुमच्या स्कुलाक तेको स्कुलाच्या सरावंडिंगान इफ देर आर 2-3 अंगणवाडीज यू कॅन सेंड वन युअर टीचर, मोटिवेटेड अंगणवाडी टीचर, मोटिवेटेड अंगणवाडी वर्कर्स भुरग्यां मदीं उल्यात. अरे म्हाका सांग, म्हाजें काम त्या शाळेंत वचपाचेंच न्ही. हांव कित्याक अंगणवाडीत वचूं. अरे यू आर टीचर्स. तुज्या कडेन भुरगे येतले ते फाल्यां त्याच अंगणवाडींतल्यान येतले, त्याच शाळेंतल्यान येतले. इफ आय स्पेंड फॉर द हाफ एन अवर फॉर एडिशनली इन दॅट प्रायमरी स्कूल, अदरवायज इन दॅट अंगणवाडी खंय बिगडटा. द स्कूल कॉम्प्लेक्स पयलीं आशिल्लो, अंगणवाडी घेयात. एकच जर रित्या जर आमी म्हटलें की कलेक्टिवली जर आमी सुरवात केली जाल्यार खूब बरो एनवायरमेंट जावपाक शकता. तें करपाची गरज आसा. इट इज नॉट दॅट म्हणजे सकाळी हांव 7:30 येतलो आनी एकाकूच वयतलो. दॅट इज अ क्लार्क. 7:30 येतलो आनी एकाक वयतलो. म्हाका सायडीची शाळाय दिसची ना, अंगणवाडी दिसची ना, थंयसर कोण आसा तेजें म्हाका पडलेलें ना. दॅन वॉट इज यूज. मागीर क्लार्कान आनी टिचरान फरकूय उरचो. त्या खातीर म्हणजे शिक्षणाच्या बाबतींत म्हाका दिसता म्हाज्या पेक्षा तुमी सगळे जाण हुशार आसात. म्हाज्या पेक्षा सगळ्यांक तुमकां चड नॉलेज आसा आनी सेन्सिटिवली तुमी सगळे जाण पळोवपाक शकता हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या बाबतींत आयज ह्या प्रिमायसिसांत ह्या वासून तुमी वर्कशॉप 2 दिसांचो ऑर्गनायज केला. म्हाका खात्री आसा की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी our under the leadership of our honorable chairman and honorable minister Subhash Shirodkar, they have submitted the report of the new education policy and then is submitted केला. We have started to implement it. आमी काही गजाली ज्यो आमकां आत्तां इम्प्लिमेंट करप शक्य आसा विजितेन त्यो ऑलरेडी वी हॅव स्टार्टेड फ्रॉम इन अ गव्हर्मेंट स्कूल जे फ्रॉम द प्री प्रायमरी फाउंडेशन 1 फाउंडेशन 2 ज्या जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा फॉर द ट्रेनिंग पर्पज एवरीथिंग वी हॅव स्टार्टेड. बट सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द यू पीपल.
तुमच्या सगळ्यांकडल्यान जर सपोर्ट मेळत जाल्यार तेजें स्मूथ फंक्शनींग जें आसा फ्रॉम द नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स इट इज पॉसिबल आसा. बट एवरी सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम द यू पीपल. देर शूड नॉट बी कॉम्पिटिशन. म्हाजें स्कूल बंद पडटलें काय तेजें स्कूल बंद उडयतलो हें कॉम्पिटिशन आसपाक जायना. आमी कलेक्टिवली कशे फुडें वयतले हें कॉम्पिटिशन आसपाक जाय. आमच्या भुरग्यांचो फुडार कसो जातलो हाचें कॉम्पिटिशन आसपाक जाय. आनी तें जर आसलें आसत जाल्यारूच म्हाका दिसता आमी क्वॉलिटी एड्युकेशन कशें दिवपाचें हाजेर स्ट्रेस करपाक शकतले. त्या खातीर म्हणजे फ्यू चेंज आमी ऑलरेडी वी हॅव स्टार्टेड विथ द कोडिंग एंड रोबोटिक from the October onwards we are providing you that equipment. What did you call it for? Raspberry Pi. We are providing already Dada, I mean, in every school we are giving that from the Raspberry Pi for the coding and robotic. The teachers, master trainers we have trained. We are starting with the Vidya Samiksha Kendra. Each and every student will track. Each and every school and each and every teachers will also track the performance of the teachers and for the accountable astalo. Every student and teachers has a performance for accountability astali. हाच्या खातीर म्हणजे वी आर व्हेरी मच सिरियस. आमी NAPचो जेन्ना रिजल्ट आयलो ताजो दोश जेन्ना म्हाजेर आयलो तेन्ना आय हॅव टू एक्ट. आय हॅव स्टार्टेड एक्टिंग. आतां काम तुमचें आसा म्हाका दिसता. सो दॅट आमकां नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स आमकां NAPचो म्हणजे वी आर मोर दॅन एवरेज, नॉट लेस दॅन एवरेज, नॅशनल एवरेजीच्या वयर आसतले हाजी हांव इच्छा बाळगता. आनी तुमकां सगळ्यांनी तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करतले एड्युकेशन डिपार्टमेंट एंड फॉर द एंटायर टीम. हांव म्हज्यो खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. दिस वन्स अगेन आय एम कॉंग्रेच्युलेशन फॉर द नेपा ऑल्सो फॉर ऑल द वे यू हॅव कम फ्रॉम द दिल्ली टू गाईड अवर हेडमास्टर. Definitely you people will support and guide for the NAP 2020. Our Union Minister Dharmendra Pradhan ji is doing very good under the leadership of Honorable Prime Minister, who has vision for the new education policy, who has introduced the new education policy. Definitely henceforth we will create the skilled manpower in new India. आणि माननीय मोदीजीचे नव भारत निर्माण करपाचे स्वप्न हे तुम्ही सगळे जाण साकार करपाक शकता. त्या खातीर सगळे जाण मेळून नव भारत निर्माण करूया, स्वयंपूर्ण गोंय निर्माण करूया. इतकेच सांगताना माझी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. थँक्यू सर. म्हाका दिसता सांजे अशें सेशन